अध्याय 41 फाराव्याचें सोपान आनी ताचो अर्थ। 2 वर्सां उपरांत फाराव्याक एक सोपान पडलें। तो नील न्हंय लागीं उबो आसलो। न्हंयेन तावन 7 गायो सोबीत आनी पुश्ट वयर सरल्यो आनी चिव्या मदें चरोंक लागल्यो। तांचे फाटल्यान हेर 7 गायो विद्रूप आनी बागट्यो वयर सरल्यो आनी न्हंय तडीर पयलेंच्या गायां बगलेक रावल्यो। विद्रूप आनी बागेट्या गायांनी पुश्ट गायांक ग्राशिल्यो तितल्यार फाराव्याक जाग जाली। ताका परतून न्हीद पडली आनी ताका आनी एक सोपान पडलें। एकाच देंठार 7 अखंड आनी पिक्यो कणश्यो वाडल्यो। तांचे फाटल्यान उदेंतीच्या वाऱ्याक पोल जाल्ल्यो आनी सुकोवन गेल्ल्यो हेर 7 कणश्यो वयर आयल्यो। पोल कणश्यांनी 7 अखंड आनी पिक्यो कणश्यो गिळून सोडल्यो। फाराव्याक जाग जाली। आपूण सपनयलो म्हूण ताका कळ्ळें। सकाळीं तो चिंतेस्त जालो। देखून ताणें इजिप्ताच्या सर ज्योतिशांक आनी जाणट्या मनशांक आपोवंक धाडलें। ताणें आपलें सोपान तांकां सांगलें, पूण ताचो अर्थ दिवंक कोणूच शकलो ना। तेन्ना प्रधान पिवन परिचारकान फाराव्याक म्हळें, आज म्हजो गुन्यांव हांवें उच्चारूंक जाय। फाराव्याक आपल्या सेवकांचो राग आयिल्लो। म्हाका आनी प्रधान उंड्या घराक रावळे राखणाऱ्यांच्या अधिपतीच्या घरा ताणें बंदेंत घाल्लें। एकेच राती म्हाका आनी ताका सपनां पडलीं। तांकां वेगवेगळो अर्थ आसलो। थंय आमचे सवें एकलो तरणाटो हेब्रेव आसलो। तो रावळेर राखणाऱ्यांच्या अधिपतीचो चाकर। आमचीं सपनां आमी ताका सांगलीं आनी तांचो अर्थ ताणें आमकां सांगलो। हर एकल्याक ताच्या सपनाचो अर्थ ताणें दिलो। ताणें सांगिल्ले प्रमाणेंच घडलें। म्हजें आदलें काम म्हाका फाटीं मेळ्ळें, पूण आनी एकल्याक फाशी दिली। फाराव्यान जुजेक आपोवंक धाडलो। तांणी ताका बंदेंतलो तुर्तान भायर हाडलो। जुजेन आपलें काडत आसलें आपली मुस्तायकी बदलिली आनी फाराव्या मुखार येवन तो रावलो। फाराव्यान जुजेक म्हळें, म्हाका एक सोपान पडलें, पूण ताचो अर्थ सांगूंक कोणूच शकना। तूं कसलेंय एक सोपण आयकून ताचो अर्थ दिवंक शकताय म्हूण सांगिल्लें हांवें आयकलां। जुजेन फाराव्याक जाप दिली, हांव न्हय, बगा देवूच फाराव्याच्या बरेपणा खातीर फावो ती जाप दितलो। तेन्ना फारावो जुजेक सांगी लागलो, म्हज्या सपनांत हांव नील न्हंय लागीं उबो आसलों। न्हंयेन तावन 7 गायो पुश्ट आनी सोबीत वयर सरल्यो आनी चिव्या मदें चरोंक लागल्यो। उपरांत हेर 7 गायो नित्राणी बागेट्यो आनी विद्रूप वयर सरल्यो। ह्या जिनसाच्यो विद्रूप गायो सगळ्या इजिप्तांत हांवें पळोवंक नात। बागेट्या आनी विद्रूप गायांनी पयलेंच्या पुश्ट गायांक ग्राशिल्लो। त्यो तांच्या पोटा भितर गेल्यो जाल्यारय गेल्यात म्हूण कळनासलें, कित्याक त्यो आदले परीस विद्रूप दिसताल्यो। तितल्यार म्हाका जाग जाली। म्हज्या आनी एका सपनांत एकाच देंठाक वाडलेल्यो 7 अखंड आनी पिक्यो कणश्यो हांवें पळयल्यो। तांचे उपरांत उदेंतीच्या वाऱ्याक पोल जाल्ल्यो आनी सुकोवन गेल्ल्यो कणश्यो आयल्यो। पोल कणश्यांनी 7 अखंड कणश्यो गिळून सोडल्यो। ज्योतिशांक हांवें हें सांगलें, पूण हाचो अर्थ दिवंक तांचे पैकी कोणूच शकलो ना। जुजे फाराव्याक म्हणा लागलो, फाराव्याक पडिल्ल्या दोनीय सपनांचो अर्थ एकच। देवान करूंक चिंतलां तें ताणें फाराव्याक कळयलां। 7 पुश्ट गायो म्हळ्यार 7 वर्सां आनी 7 अखंड कणश्यो म्हळ्यार 7 वर्सां। तांचो अर्थ एकच। तांचे फाटल्यान वयर सरिल्ल्यो बागेट्यो आनी विद्रूप गायो आनी तशेंच उदेंतीच्या वाऱ्याक पोल जाल्ल्यो आनी सुकोवन गेल्ल्यो कणश्यो म्हळ्यार दुकोळाचीं 7 वर्सां। हांवें हाच्या आदीं फाराव्याक सांगिल्ले प्रमाणें देवान करूंक चिंतलां तें ताणें फाराव्याक कळयलां। सगळ्या इजिप्त देशांत भरपूर समृद्धीची 7 वर्सां येतलीं। तांचे फाटल्यान दुकोळाचीं 7 वर्सां।
तेन्ना इजिप्त देशांतले सगळे समृद्धीची विसर पडटली आनी दुकोळ देशाचो नाश करतलो. दुकोळ इतलो कठीण आसतलो की देशांत समृद्धी आसली म्हणून उगडास लेगून उरचो ना. पारेव्याक 2 पावटी सोपान पडल्याचो अर्थ हो. ह्या विशयांत देवान निर्धार घेवन जाला आनी हो निर्धार तो बेगीनच जारी करतलो. देखून आतां पारेव्यान एका बुदवंत आनी जाणट्या मनशाक विंचून काडूंक जाय आनी इजिप्ताचो कारभार ताच्या हातांत दिवंक जाय. हेर कारभाऱ्यांकी पारेव्यान नेमूंक जाय आनी समृद्धीच्या 7 वर्सांनी जाल्ल्या पिकाचो 5 एक वांटो लोकां कडसो वसूल करूंक जाय. फुडल्या सुबाम वर्सांनी जातलें तें पीक ते कारभारी जमो करून दीत आनी पारेव्याच्या आदेशा खाल शहरांनी तें दास्तान करून राखोन दीत. इजिप्ताचेर 7 वर्सांचो दुकोळ येताना हो काणावरव उपकाराक पडटलो आनी दुकोळा वरवीं देशाचो नाश जावचो ना. इजिप्तांत जुजेचो अधिकार. ही उतरां पारेव्याक आनी ताच्या सगळ्या परिवाराक बरीं दिसलीं. पारोवो तांकां म्हणालो, देवाच्या आत्म्यान भरलेलो असलो एक मनीस आमकां खंय मेळत? उपरांत पारेव्यान जुजेक सांगलें, देवान तुका हें सगळें दाखोवन दिलां देखून तुजे तितलो बुदवंत आनी जाणटो मनीस हेर कोणूच ना. तुंच जातलोय म्हजो प्रधान कारभारी आनी सगळी म्हजी परजा तुजी आज्ञा पाळटली. शिंवासनाक लागून मात्र हांव तुजे प्रास व्हरतों. आनी फुडें उलोवन पारेव्यान म्हळें, आबळे, हांव तुका सगळ्या इजिप्ताचो अधिकारी करतां. पारेव्यान आपल्या बोटाची मुदी काडली आनी ती जुजेच्या बोटाक घाली. रस्माची मुस्तायकी ताका न्हेसयली आनी ताच्या गळ्याक भांगाराची सरपळी घाली. आपल्या दुसऱ्या रथाचेर ताका बसयलो आनी परिवाराच्या मनशांनी म्हळें, आब्रेक. हे परी ताणें ताका सगळ्या इजिप्ताचो अधिकारी केलो. उपरांत पारेव्यान जुजेक सांगलें, हांव पारावो, पूण तुजी काबलात नासता सगळ्या इजिप्तांत कोणूच आपले हात पांय हालोवचो ना. आनी पारेव्यान जुजेक जाफेनत पानेया म्हूण नांव दिलें आनी ताका ओनाच्या याजका पोतिफेराचे आनी पारेव्यान जुजेक जाफेनात पानेया म्हूण नांव दिलें आनी ताका ओनाच्या याजका पोतिफाराचे धुवे आसेनाता लागीं लग्न करून दिलें. इजिप्ताच्या राया पारेव्याचे सेवेक लागतना जुजेक 30 वर्सां प्राय. जुजे पारेव्याच्या रावळ्या रथावन भायर सरलो आनी सगळो इजिप्त देश भोंवलो. समृद्धीच्या 7 वर्सांनी सुबाम पीक जालें. ह्या वर्सांनी जाल्लो काणावरव ताणें शहरांनी जमा केलो. हर एका शहरांत ताचे भोंवतणी आसलेल्या शेतांनी जाल्लीं दाणी ताणें जमा केलीं. दर्येच्या रेंवेपरी राजधानी जुजेन दास्तान केली. ही रास इतली व्हड आसली की तिचे मेजाप ताणें बंद करचें पडलें, कित्याक ती मेजूंक कोणाच्यांनी जालें ना. दुकोळाची वर्सां सुरू जावच्या आदीं जुजेक 2 पूत जल्मले. ओनाच्या याजका पोतिफाराचे धुवेन आसेनातान ताका जल्म दिलो. ओनाच्या याजका पोतिफाराचे धुवेन आसेनातान तांकां जल्म दिलो. आपल्या मालगड्या पुताक जुजेन मानासे म्हूण नांव दवरलें. ताणें म्हळें, देवान सर्व म्हजे कश्ट आनी म्हज्या बापायचें घराणें हांवें विसराशीं केलां. आपल्या दुसऱ्या पुताक ताणें एफ्राईम म्हूण नांव दवरलें आनी ताणें म्हळें, म्हज्या कंतीच्या गांवांत देवान म्हाका फळाबरीत केलां. समृद्धीचीं 7 वर्सां इजिप्त देशांत सोंपलीं. जुजेन सांगिल्ले प्रमाणें दुकोळाची 7 वर्सां सुरू जालीं. सर्व देशांनी दुकोळ पडिल्लो, पूण इजिप्त देशांत काण आसलें. उपरांत इजिप्तांतय काण उणें जालें आनी लोकान काणा खातीर पारेव्याक बोब मारली. तेन्ना पारेव्यान सर्व इजिप्तकारांक म्हळें, वचा जुजे लागीं आनी तो कितें सांगता तें करा. सगळ्या देशांत दुकोळ पडिल्लो देखून जुजेन सर्व तुपीं उक्तीं केलीं आनी इजिप्तकारांक धान्य विकली.
पूण दुकोळाची कठीणाई इजिप्तांत चडत आयली. सगळ्या संवसाराचो लोक जुजे कडची दानी मोलाग घेवंक इजिप्ताक आयलो, कित्याक सगळ्या संवसारार दुकोळ कठीण जाल्लो.